4 वर्स जायत येयल्या कॅनला जेन्ना उदक सोडटा तेन्नाच्यान आमी हे आतां सद्या आतां आमगे रोप लावपा तयारी आसा आतां 2 दिसान जातली. कशें पिकाक कशें आसा हांगा पिकां सामकी बेस्ट सारकी हे वांयगण वांयगण. भाऊ आतां कितले लोक अशे आसा की अशें शेत हांगा काकोड्यां भितर करता? आतां म्हाज्या हिशोबान ही शेतोडी आनी एक म्हणटी खाली ना टोटल सा पॅक. हय नमस्कार, आमी सांगेर आसा. सांगे मतदारसंघ म्हणलो नंतर हांगा निसर्गान भरलेलो असो मतदारसंघ आसा आनी अशा मतदारसंघाक जर पळय जाल्यार देवाची देण तशीच आमी म्हणटात की निसर्गाचो एक आशिर्वाद अशें ह्या मतदारसंघाक भितर आसा. आनी तितूंत जर पळय जाल्यार साळावली सारकें प्रसिद्ध अशें साळावली डॅम जें आसा तें अस्तित्वाक येयल्लें जवळ जवळ 45 इयर बॅक. आतां हे डॅम येयले नंतर अनेकांचो रोजगार किंवा अनेकांक हांगा जो एग्रीकल्चर हितून भितर वाव मेळ्ळो आसा आनी तो जो उदकाचो आसा आनी आमी पळयता फाटल्यान जो कॅनल आसा हो कॅनल जो आसा तो सावथ गोवाक म्हाका दिसता टोटलीक जे हे आसा एग्रीकल्चर हे आसा फिल्ड आसा तांकां खंय तरी हांगा आदार दिता. आनी अशा हितूंतल्यान जर पळय जाल्यार आमीक सांगेचें भवितव्य जें आसा किंवा गोंयचें जो हें आसा जाल्यार ह्या डॅमा वयल्यान अनेकांचें उदरगती जाल्लें आसा, अनेकांक रोजगार प्राप्त जाल्लो आसा. तर अनेक जण जे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट एग्रीकल्चर जे आसा ते सोडून दिल्ले उदका खातीर तेंच्यांनी एग्रीकल्चर करपाक हांगा आयज फुडाकार घेतलो आसा. अशेंच आसा आमचे जे कुडचडे काकोडा जे वाठार पळय जाल्यार कुडचडे काकोडांक भितर जर पळय जाल्यार शेतां जी आसली ती पडंग उरताली कारण तांकां उदक मेळनासलें. जेन्ना डॅमाचें जे मेन कॅनल जो आसा आमी ह्या मेन कॅनलांतल्यान वयता हो मेन कॅनल जो आसा ते मेन कॅनलांतल्यान उदक सोडपाक लागले की इंटरनल कॅनल जे आसा ते शेता पर्यंत वयतात. ते शेता पर्यंत वयता आसतना त्या कॅनलाचें उदक जें आसा ते एका शेताक मेळटा आनीक लोक जे आसा ते शेत रोयतात. आतां काकोडे जर पळय जाल्यार जवळ जवळ 1,00,000 स्क्वेअर मिटर जमनीक भितर आमी पळयता सांगेचे किंवा केपेचे लोक किंवा सावर्डेचे जे पलतडीचे लोक सुद्दां हांगा मुद्दम शेत हे आसा ते करतात वर्सान वर्स. आनी जे पडंग शेत पडटालें तें ओलिता खाली हाडून तितूंक जे आमचे भात आसा ते पिकोवपाचें काम करता. आतां सद्या जर पळय जाल्यार मशागत जी आसा ती मशागत बरे पैकी चल्लेली आसा. काही शेतकऱ्यांक जे आसा ते हे सुद्दां लायिल्ले आसा भात पेरलेले आसा किंवा जे बाकीचे आसा खणपाचें काम किंवा मेर लावपाचें काम आसा हें सगळें काम चालू आसा. आमी म्हणटात की पोट जर भरपाक जाय जाल्यार शेत हें खंय तरी वाचून उरपाक जाय. आमी कोविडा टायमार सुद्दां हो अनुभव घेतला सगळ्यान गोंयकारांनी आख्खी जगान घेतलेलो आसा की जर शेतकरी साबूत उरले किंवा एग्रीकल्चर उरलो जाल्यार पोट हें चलपाक शकता. आनी त्या टायमार शेतकरी आसले मग अनेक लोक जे आसा हजारान लोक आसा ते जगपाक पावले. आयज ज्या कॅनलाचें उदक जें वयता आनी इंटरनल कॅनलांतल्यान जेन्ना उदक शेतांक मेळटा आनी शेत जेन्ना करपाक लोक लागता तेन्ना लोकांक सुद्दां एक हें मेळटा की बाबा आमी जें काम करतात तें आमच्या पोटा खातीर करतात किंवा इतर लोकांक सुद्दां एक आदार आसता आनी तो आदार सुद्दां तो मेळटा. म्हणटनीक जें वांयगण शेत आसा तें करपाक एक शेतकारान जें सांगलें आसा वांयगण शेत आमी करतात आनी हें शेत आपूण कितलें वर्सां जालां करता म्हण. अशा प्रकारे अनेक शेतकरी जे आसा ते स्वताक थंय येवन हे शेताचें काम करतात आनी आपले रोप हे लायतात. आनीक लोकांची काही खंत आसा की काही जे बागायती आसा तेतूंत तो पर्यंत लिफ्ट इरिगेशनाचें जें लिफ्ट इरिगेशन जो देवळा मळार आसा तेजें उदक जें आसा तें उदक काही शेतकऱ्यांक मेळना म्हण हेजे खंय तरी WRD लक्ष दिवपाक जाय. प्रत्येक शेतकऱ्याक उदक मेळपाक जाय. प्रत्येक शेतकरी हो आपल्या पांयाचेर उबो रावपाक जाय आनी एग्रीकल्चर जें आसा तें एग्रीकल्चर बरे पैकी साबूत उरपाक जाय.